बोल दिया सर तुम्ही ऐकून घे तुम्ही आता देऊळ पण चावी त्यांच्या एक घोड्याचे कारण उग्रो असा कित्याक आमचे जे परंपरी प्रमाणे चलले विधी तेतूर त्यांच्यानी खंड घातलो आपण स्वतंत्र असे खं तरी अधिकार गाजून असणार ते कमिटीक त्यांच्यानी किंमत देऊ ना आणि महाजनाक देऊ ना गावकारांक देऊ ना मुरळाक देऊ ना हे स्वतंत्र हे करू लागले त्याच्या खातीर तडजोडी झाली तडजोडी झाली म्हणून आम्ही मामदाराकडे गेलो मामदारान आमकां काय हेजेर न्याय दिवंक ना आणि वयल्यान हांगासर तडजोडी जेन्ना जाली तेन्ना मामदारान हांगासर तेणी आपूण लग्न आयलें कित्याक तो दसऱ्याचे हेका तर आमच्या तरंगाचे तेंच्यानी फुदल अशा खातीर मामदार हांगासर येयलो आनी आमी आशिल्ले तर इतकं असताना तेणी आपूण स्वता लॉग लायले आणि आता तो आज अचानक येऊन फोर्स घेऊन तेणी अचानक आमकां कोणाक दखल जावच्या शिवाय तेणी लॉग काढले हे आणि इतकें आसून इतक्या सकाळी तुळशीचें लग्न लायना कोण आमच्या हेतूर खरें पूण मामदारान हे तशें ल्हान घेतलें ह्या लोकांक खंय तरी भितर मिलाप जावन तेणी हें काम केलें मामदारान अशा खातीर आमी गांवकार समाजाचो आज दुखावलो गेल्लो आणि हेच्या फुडें जे आतां हांगासर चौ चडजोडी जाता ताका मामदाराक आमी जबाबदार आणि ताका लागून ते जातले अशें आमचें सरळ मत गांवकार समाजाचें आसा आणि आमी तें करतले गांवकार आयज कितें जालें बरो आयज म्हाजें नांव उमेश गांवकार आयज सकाळीं म्हटल्यार आमी आमकां खबर ना की आयज मामलेदार येतलो आनी देवूळ ओपन करतलो म्हणून अचानक मामलेदार येयलो आमकां कोणाक गांवकार समाजाक दामडवाक समाजाक कोणाक इनफॉर्म करूं ना आनी डायरेक्टली ओपन केलें जो पंचनामा केल्लो जेन्ना देवूळ बंद केल्लें ताका विचारलें सर हें म्हटलें अशें खंय कशें म्हटलें विदाउट पंचनामा बी केल्ले ते मनीस तरी इवन जाय आसले तेंच्यानी म्हटलें ना कांय ना तशें गरज ना म्हणपा लागलो आनी डायरेक्टली तेणी देवूळ ओपन केलें म्हणपा लागलो पूण आमी ताका डायरेक्टली मॅसेज दिली मामलेदाराक सर तुमी देवूळ ओपन करता पूण हेजो परिणाम फाल्यां अत्यंत वायट जातलो कित्याक जर गांव हो गांवकारान जोडलेलो आनी गांवकारान हो गांव मुठी मारून गांव जोडलेलो तेन्ना ताका सराक सांगले सर हे तुमी देवूळ आतां ओपन केला हेजो परिणाम भयंकर जातलो फाल्यां झगडी जातली मारामारी जातली तकल्यो फोडटल्यो आनी गांवकार समाज हो असो आसा की एकदां फुडें सरले न्हू जाल्यार केन्ना फाटी ओडपी न्हू जर फाल्यां हांगासर झगडी जाली देवूळ ओपन केला फाल्यां झगडी जाली मारामार जाली तकल्यो फोडटल्यो जाल्यार हेजो रिस्पॉन्सिबल आसतलो फक्त हो सत्तरीचो मामलेदार तेन्ना हांव मामलेदाराक आजून रिक्वेस्ट करतां सर तुमी हे बेगींतल्या बेगीन देवूळ ओपन करपाचें आनी जें कितें घडलेलें हांगासर गांवकारांचे तरंग घेतले त्या तरंगाचे विशय कितें आसा तो सॉर्टआउट करपाचें आनी तेज्या उपरांत देवूळ ओपन जावपाचें जर फाल्यां हांगा गुरो येतलो पुजा करतलो आनी गांवकार समाज म्हूण केन्ना उगी रावचें ना म्हणून हांव दोन शब्द सांगून हांव मॅसेज आनंद गांवकार जेन्ना मामलेदार येयलो तेन्ना हांगा गांवकाराचे समाज कोणूच नासलेले गांवकार समाजाचे कोणूच नासले अचानक तेणी देवूळ ओपन केलें जो पंचाची सायन आसता तो आमचो प्रेजिडेंट म्हणून कृष्णा सुर्या गांवकार आनी कोण आसलेलो कांता वेळुस्कर आनी कांता वेळुस्कर कांता केशव वेळुस्कर अशी ही दोगांची पंचाची नांवां ह्या जाग्यार तेणी आपल्या फोर्सार म्हणजे पुलीस फोर्साचे हेजेर ओपन केलें देवूळ आनी आमकां भायर दवरलें आमकां कांय भितर वचोंक दिवंक ना म्हणटकणी कांय ज्यो मुर्ती आसलेल्यो भितर त्या मामदाराकय खबर ना आनी बाकीच्याकय हांकां खबर ना कोण तलाट्याक खबर ना आनी कोणाक खबर ना कांय ते हाडून हळोवंक शकता आसा तश्योच कित्याक आमी काय भितर ना न्हू आनी आमचो मुडोळो भितर ना आं म्हणटकणी त्या हेजेर तेणी कांयच एक्शन घेतलेली ना डायरेक्टली आपलें काम हें केलें ऑर्डर म्हाका ऑर्डर लागता म्हणलो आनी कितें कांय ना म्हणलो आपणाक ऑर्डर लागता ती ऑर्डर आमी सांगलें सर परती परती रिपीट करा न्हू आदले दीस आमकां तुमी कितें सांगलेले आहात लॅटर एक बरोवन दिया म्हणून तें आमकां सांगलेलें थारोवपाक ओगी रावपाक आनी अचानकपणे येवन तेणी देवूळ ओपन केलें हेजेर तेणी एक्शन घेवची हांव म्हाजी दोन उतरां सोंपतलीं